सो आयज प्रूफ मेळ्ळें तुमकां दाखोवपाक. हो पळयात, अशी हे माकड आमचे झाडां येवन खातात. सो सकयल जितली बीन झाडां लायिल्ली आसा न्हू, ताका जी कितें फुलां नाजाल्यार कळे बीन लागता ते कांयच दवरिना. सो सदांच हांव व्लॉगान सांगता दॅट माकड येता आनी अशें कितें हें करून वयता. सो आयज तुमकां प्रूफ दाखयलो, सारको कंपावंडाच्या लागींच आसलो आमच्या. आनी हे जे 4-5 झाडां वाज कुंड्यो बीन आसा न्हू, ते म्हाज्या बाल्कनीन आसा. चड हांवें फुलांची झाडां वगैरे ते बीन लावंक ना, बिकॉज मेनटेन करपाक म्हाका इतली नॉलेज ना. आय नो की तांकां फक्त उदक दिवपाचें, सनलायट मेळोनी एंड माती मातशी मंथली, सॉरी नॉट मंथली बट आफ्टर 3 months or 6 months चेंज करता. बट आय डोंट वॉन्ट दॅट. इफ सपोज कितें तरी प्लॅन आसले जाल्यार मागीर आय वील डू दॅट. सपोज म्हाका अशें दिसता येस आय कॅन टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्लांट एंड ऑल, बट सद्याकाच ना. येस, मागीर तुळशीक बीन हांवें उदक घातलें. सकाळचो रुटीन आसा हो. एंड सकयल जितलीं झाडां आसली, गंजनाचें झाड आसा जें न्हू आमी च्या करता आसतना हांव इल्लेशें घालता. देन कितें म्हणटा तें किरायत्याचें झाड आसा जें म्हाजें न्हू म्हटल्यार येस खंयच्या तरी कंपनींतल्यान एक उमसोनूच हाडलेलें, कोणाक विचारूंक देखून ना, काडलें आनी डायरेक्ट हाडलें हांवें. मागीर हरयाळी आसा जें मिलीक अतिशय लायक आसा, म्हणटा ते त्या कुंडीन न्हू फूल बसता ते. एंड खबर ना ताका कितें अशें लायक बरें दिसता थंय बसून, मातशें थंडगार बीन दिसता आसतलें. सो ते कुंडीन सारकी बावली कशी वचून बसता, भितर कापूस कसो. ओके, ते सगळें जातकूच चवथें आसा तें मनी प्लांट वीच इज नॉर्मल. बट आय थिंक की मनी प्लांटाक आतां मातशें शिफ्ट करूंक जाय, बिकॉज तेजी वाडूच जायना सनलायटीन दवरतकूच, बिकॉज इट इज अ इंडोर प्लांट. कपडे बीन बकेटान फुगत घातलें एंड येयलें हांव म्हाजें फुडलें काम करपाक. बिकॉज सकाळची धांवपळ आसा. हें जें काम आसा न्हू तें सांजे टायमारूय जाता, झाडांक देखून उदक घालपाक बीन. बट आयज मूड जालो घालपाचो म्हणून. म्हाका तुळशीचें झाड न्हू म्हाका मातशें चेंज करूंक जाय. एंड ब्रेकफास्ट करपाक घेतलो. आयज आलू के परोटा करपाचे आसले हांव. एंड जे कितें बटाट आसले न्हू ते राती कडेन हांवें कुकराक बीन लावन घेतलेले. बट येस, हांवें तुमकां वेलकमूच करपाक विसरलें. सो हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन. आयजचो टॉपीक आसा की आफ्टर द एज ऑफ 30 म्हटल्यार कितलीशी रिस्पॉन्सिबिलिटी, कितलेशे बर्डन्स आनी कितलेशे टेन्शन्स आसता. बट तातूंत देखून आमी टायम काडून आमकां स्वताक कसो टायम मेनटेन करपाचो एंड कशें हॅप्पी रावपाचें, तेंच एक बारीकशा ल्हानशा टॉपिकान आमी आयज उलोवया. सो तुमचेय कितें व्यूज आसा जाल्यार तुमी सांगूंक शकता. कमेंट्स म्हाजे ओपनूच आसा. जे कोणाक वायट कमेंट करपाचें आसा दॅट म्हटल्यार फॉर दॅम ऑल्सो डोर्स आर ओपन. आनी जे कोणाक बरें आसा ते म्हाका सजेस्ट करीत आसता. एंड थँक्यू फॉर एवरीथींग एंड एवरी कमेंट. ओके, सो आफ्टर 30 कितें जाता म्हटल्यार जे आमचे फर्स्ट आसता न्हू फ्रॉम आय वील नॉट कावंट फ्रॉम दी एज ऑफ 1 year old, बट आफ्टर 21 एंड ऑल न्हू अशें दिसता की आपल्या फुड्यान पयशे आसूंक जाय. म्हाका हें करूंक मेळोंक जाय आसलें, तें करूंक मुवीक लायक गाडी आसूंक जाय, स्वताची गाडी, मातशें म्हटल्यार खंय तरी कॉलेजीन बीन भोंवतलें, अशें खूब खूब म्हटल्यार खूब थॉट्स येता. बट तेन्ना तशें नासता, बिकॉज तो टायम आसता आमचो स्टार्टींग पिरियड. खंय तरी वचोन आमकां एक ट्रेनींग घेवंक जाय, नाजाल्यार खंयच्या कोर्साक वचोंक जाय. तेन्ना देखून आमकां खंय तरी सर्टिफिकेट मेळटा आनी त्या सर्टिफिकेटान एंड आमचें जें शिक्षण आसा ताज्या सर्टिफिकेशनान आमकां खंय तरी जॉब मेळटा. सो इतली म्हटल्यार आमी खंय तरी लायक फूल आमच्या लायफान रश करून धांवून धडपड करून खंय तरी आमकां एक स्पेसिफीक जॉब मेळटा जो खंय तरी एक 10,000 to 12,000 आसता. ओके, एंड इंडस्ट्रियल एरिया आसा म्हणटकूच आतां खंय तरी वाड जाली आसतली. बट इफ आय गो ऑलमोस्ट येस टील 10 years बॅक जर तर आमी गेले जाल्यार 8,000 बीन पेमेंट आसतालो. बट ताज्या भितर जे आमचें ट्रॅवलिंग जातालें बसीन, मागीर ते आमी चिड्डोन वयताले, बिकॉज तेन्ना ब्रूम गाडी बीन कांय नासली. सो सगळें आमकां प्रवासूच करचें पडटालें.
सो ते बीन करून जेन्ना पेमेंट तो मंथली हातीन येतालो आनी तेतूंतल्यान आमी जें कितें आमकां तेन्ना कशें डेली कामाक वयता म्हटल्यार बरे बरे कपडे घालप, मेकअप शेकअप, लिपस्टीक हे आयलायनर हे ते करप म्हटल्यार तेतून न्हू खुबसो पयसो वयतालो. बट तेन्ना अशें दिसतालें की रहने दे यार, लायक दुसरी घालता आनी म्हाज्या फुड्यान ना. I also should maintain my standard and I should also go to that level म्हणून आमकां खंय तरी आमी मोडटा आनी सेविंग्स आमी कमीत करता. सो तें स्वाभावीक आसा. बट म्हटल्यार फ्रॉम 21 टील म्हटल्यार येस, इफ सपोज वी आर कंटिन्युईंग जॉब ओनली इन वन कंपनी देन ऑब्वियसली म्हटल्यार ऑब्वियसली आमचे प्रमोशन जाता, लायक नॉट प्रमोशन बट आमचे इन्क्रिमेंट जाता आनी पयसो स्लोली काय जावं हातीन येता आनी ते एक इंट्रस्ट वाडटा कामाचेर आनी पयशांची रिस्पॉन्सिबिलिटी मागीर कळटा की येस हांवें खंय पयशे मोडलेले आसा बट म्हाज्या फुड्यान कांयच सेविंग्स जायना. त्या टायमार आमी जर तर एक बरो ग्रूप धरता म्हटल्यार आमचे जे बसणे उठणे आसा ते आमी बऱ्या म्हटल्यार सर्कला भितर आसता न्हू तेन्नाच खंय तरी आमचे पयशे वॅल्युएबल जाता एंड युजफूल जाता. म्हाज्या टायमार कितें जातालें, हांव न्हू म्हटल्यार आमी 4 जाणां फ्रेंड्स आसतालीं, आमी बसतालीं बट न्हू हांव तेंच्या भितर खूब ल्हान जातालें म्हटल्यार 5 इयर्स फाटल्यान आहलें हांव आनी ते म्हाज्याकून 5 इयर्स सिनियर आसले. सो आफ्टर जॉब आमी बसतालीं उलयतालीं सांच्या टायमार बीन तेन्ना ती लोक खबरी करतालीं की ना हांवें न्हू हे बिसीन पयशे भरले, त्या बिसीन पयशे भरले एंड आय वॉज लायक देवा म्हटल्यार हांव हे बिसी कितें आसता म्हाका इतली नॉलेजूय नासताली. बट स्लोली एक तातूंतले एक म्हजे सारके क्लोज फ्रेंड आहले, ताका हांवें म्हटलें कितें करपाचें गो, कशें करपाचें, म्हाजें मातशें नांव घालूं येता. हय म्हणपा लागले बट ताका 3 मंथ्स रावचें पडटलें बिकॉज परतून रिस्टार्ट जाता हे ते जाता म्हणसर टायम लागतलो. देन हांवें न्हू तेन्नाच्यान हांवें स्टार्ट केलें म्हाजें एक पयसो सेव करपाक. सो जेन्ना हांव तें म्हटल्यार हांवूच न्हू म्हटल्यार खूब जाणां अशीं आसतालीं जेन्ना आमी पयशे बीन अशे सेव करता खंय अशें कितें घालता सेविंग्स एंड ऑल बिकॉज तेन्ना न्हू अशें हें येयना की बँकेन वचपाचें सेविंग्स करपाचें इतली नॉलेज नासता. सो लागीं सरावंडींग जे कितें असले स्किम्स एंड ऑल आसता न्हू थंय आमी कितें तरी घालता आनी जे झट्ट करून पयशे मेळटाले लायक वर्सान बीन तेतूंतल्यान न्हू चेडवाची हांव म्हाजे एक्सपिरियन्स सांगता एंड म्हाज्या फ्रेंड्सांचे बीन एक्सपिरियन्स आमी न्हू एक बारीक गोल्ड करताले सो दॅट गोल्ड शूड बी युजफूल एट मॅरेज टायम, आवर मॅरेज टायम. सो बारीक काय जावं आमी स्वतासाठी आमी कितें तरी केलें. बट येस थोडे तेतूंतले पयशे आमी ड्रेसींग मागीर आनी खंय वचपाक, टॅम्पटेशनान वचपाक, मुवीक वचपाक हे सगळें चालू आसलें बिकॉज लायफ शूड बी एन्जॉयबल, इट शूड नॉट बी लायक बोरींग एंड ऑल. आनी तें सगळें जातकूच जेन्ना आमी लग्न जाता एंड लग्न जावनूय 1-2 वर्सां इतली बुद्धी नासता की येस आतां संवसार केलो म्हणटकूच सारकेंच आतां काट कसर करूंक जाय. नो यार, शादी हो गई, एन्जॉय तो करना है, घूमना है, शोमना है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, हे प्लेस ती प्लेस. मागीर 4 जाणां भितर बसतकूच ती मागीर म्हणटा तुमी त्या प्लेसीन गेली, ती प्लेस एकदम असम आसा, थंय जेवण बरें मेळटा. खबर ना आफ्टर मॅरेज न्हू आमकां भायलेंच जेवण कित्याक खावपाचें कशें दिसता बिकॉज डेली तें उठून शिजोवन न्हवऱ्यांक घालून घोवांका घालून भुरग्यांक घालून भुरगीं तेन्ना नासता बट जी कोण जॉयंट फॅमिलीन आसता ते मागीर एका तेका घालून न्हू वाजता आनी आमी लायक फुडी जाता भायलें कितें खावपाचें म्हणून. सो तो टायम जो आसता न्हू ऑलमोस्ट आमी 30 क्रॉस केल्ली आसता. जी कोण 28, 29च्या एजीर लग्न जाता आनी आफ्टर मॅरेज 2 इयर्स क्रॉस जाता तेन्ना. बट वन्स वी कन्सीव, वन्स आमकां भुरगें जाता न्हू तेन्ना लायफ कळटा. येस, तो जो म्हटल्यार कशें सांगू हांव तुमकां एज अ वुमन, इफ सपोज वुमन कोण आतां जे म्हाजे विवर्स आसा ते पळयता तांकां एक्सप्लेन करपाची गरजच ना बिकॉज एवरी वुमन गो टू दीस पेन. एंड तेन्ना अशें दिसता की आपलें स्वताचें घर आसूंक जाय, आपली एक गाडी आसूंक जाय, आपलो एक रिस्पेक्ट आसूंक जाय. बट त्या भुरग्याक लागून न्हू आमी खुबशे कॉम्प्रोमायजीस करता, खुबशे सेल्फ रिस्पेक्ट बीन आमी सारकी आमची म्हटल्यार नाशी जाता बिकॉज लायक एज अ न्यू मदर आमकां खबर नासता की भुरग्याक कशें सांबाळपाचें, कितें करपाचें. एंड अप डावन्स इतले आसता डॅट समटायम वी गो टू हेल म्हणटा न्हू तें देखून आमी पळोवन येता. बट येस तातूंतल्यान जेन्ना आमी उठ्ठा आनी स्वताक सावरता न्हू ती खरी लायफ. आनी तेन्ना म्हटल्यार 30 आमचे क्रॉस जाता बिकॉज हो टॉपीक आतां आफ्टर 30चो आसा ताका लागून हो जो मेन टॉपीक आसा न्हू ताजेर येवया आमी. आफ्टर 30 कितें जाता खबर आसा, तेन्ना आमकां कळटा जी आमची लायफ आसली कॉलेज जावं कामाचें जावं मागीर लग्नाची 2 वर्सां जी आमी एन्जॉय मातशी केली ती
तेन्ना जे नॅगेटीव पिपल्स आसता न्हू, हें हांवें फक्त एन्जॉयमेंट सांगलें, बट तातूंत नॅगेटीव पिपल्सूय आसता जी आमकां टॉन्ट करता, जी आमकां लायक आमचे प्रोग्रेस पळयना, आमकां सपोर्ट नासता. सो त्या लोकांक न्हू हे एजीचेर ताट टू फाट दिवपाची एक कॉन्फिडन्स येता. बट आसूं चड म्हाजो व्लॉग न्हू सारको नॅगेटीव हितून वयतलो, सो तें म्हाका नाका. बट येस, द मेन पॉयंट इज आफ्टर 30 न्हू आमी खुबशे शिकता की इतले सपोज पयशे आसा तातूंतल्यान कितले बचत करपाचें, म्हटल्यार कितले सेविंग्सान दवरपाचें आनी कितले आपल्या जिवाक मोडपाचें हें मात आमकां कळटा आनी तेतूंतल्यान आमी संवसार करता. सो होच म्हाजो डेलीचो रुटीन आसता. जो म्हाजो रुटीन पळोवन तुमी म्हाजे 4 शब्द आयकला न्हू, हेजे आनी कंटिन्युएशन आसतलें, इतल्यानूच काबार जावना. तुमी म्हणटली टॉपीक एक आसलो बट एज गॅप जो आसलो तो दुसरेंच कितें सांगलें म्हणून. बट येस, होच टॉपीक आमी फाल्यां कंटिन्यू करया जेन्ना म्हाका न्हू व्लॉगींग करपाक टायम मेळटलो. बिकॉज सद्याक म्हाजी तब्येत फूल डावन आसा. हांव येयल्ले दीस बरें नासता, खबर ना कित्याक, बिकॉज जॉबाक वयता तो म्हटल्यार रुटीन सेट जावपाक म्हाका खूब टायम लागतलो. बिकॉज 3 वर्साचो गॅप जाल्लो आसा तेका लागून. आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.